आता ताणें आमच्या संविधान सांगलें ताणें सगळे मुख्यमंत्री पयला म्हणून तेंचा लायटर बीन ताणें दोतोर विलीचें नांव सांगूंक ना. हांवें दोतोर विलीचें चॅलेंज मारता कोणूच सांगतो जाल्यार पयशे घेतल्या म्हणून. सो सांगपाचें ते आनी ते सांगले बरोबर आहा ते दीस दुसरे आहले. बट सदांच एक गोंडव जाला, मॅरीड भुरग्यांक सदांच सफर जाल्यात आनी फावरान पयशे तेय व्हडलें करप्शन. दॅट इज वाय आमी म्हणटा कितें 2017 चोटया ऑल जॉब्स दॅट हॅव बीन गिवन दॅट हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. हें जें आतां चल्लां तें सगळीं फकाणां चल्ल्यान. म्हाका पयशे दिले, हांवें पयशे दिले, म्हाजे पयशे बुडले. पयशे दिवन आपणाक सिरीज मेलो कोण येवंक ना फुडें अजुनी कोण येवंक ना फुडें. सो दॅट हॅज टू बी इन्व्हेस्टिगेटेड. दॅट इज द कोर पॉयंट ऑफ दीस होल इश्यू. नंबर वन. आतां वेन यू गो टू सी ताणें सांगलो ते प्रमाणे आमचो युथाचो फ्युचर तुमी काबार करून येतात, डिमॉरलायज करून वयतात. तिका बरो भुरगो शिकपी गरिबांतलो घरांतलो ताका आशा ना आपणाक सिरीज मेळटली म्हणून. कारण ताका खबर आहा सिरीज मेळोवपाक तूं हुशार जावंक फावना, तुवें आसूं ते पयशे. सो हे जर तर आसा जाल्यार भुरगे शिकतले कशे आनी शिकवण करतले कितें हो आतां फुडले आमच्या युथाचे फुड्यान प्रस्न आसा. दुसरो प्रश्न जी आमी गव्हर्नर कडेन मांडला ते आयज कित्याक जस्ट जॉब स्कॅमा लागून तुजे आमी म्हणटा डिजॉल्व करून गव्हर्नमेंट लँड जी काबार जाला कॅश फॉर कन्वर्शन is the bigger scam in thousands of crores. That has to be investigated. And therefore, we are telling the governor, use your constitutional provisions, take over. Only then he can act. Till such time, till this government is there, governor cannot act. Therefore, we have recommended in the letter, we can give the copy after we'll give it to you, that use the constitutional position, take power in your hands and land scam, cash for conversion is the biggest gotala. One side Goa is getting destroyed and it has reached into thousands and thousands of crores. Therefore, PMC demands that this has to be thoroughly inquired. This government cannot be kept here. It has to go home. President would go. Yes, 100%.